इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. 26 अशें म्हणटा, आतां हांव नवो स्वर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या काळाची आनीक याद आसची ना. मनशाच्या मनांत आनीक ताचो उगडास येवचो ना. हांव रचूंक वेता ताचे खातीर संतोश बरी जायात. आनंदान बरो तुमची काळजां, कित्याक ही म्हजी नवी रचना म्हणल्यार संतोशाचें जेरुसलेम. आनंदाची पोरजां, जेरुसल्याचेर हांव खुशालकायेन भरतलों आनी म्हजे पोरचे खातीर हांव आनंदान मुरगोडटलों. रुडोनाचो आनी विलापाचो आवाज आनीक तांचे मदें आयकूंक येवचो ना. तिचे भितर थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनीक मेळचे ना. दर एकलो म्हातारो आपली पिराय भरच्या आदीं मरचो ना. 100 वर्सांचो मरतल्या मनशाक तरनो म्हणटले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार मनशाचेर शिराप पडला म्हूण समजुचें. ती घरां बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकांचो मळो रोयतलीं आनी ताची फळां खातलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाची उतराक आमचो जबाब जावं दी. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. म्हणया, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. जबाब: आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्पराचे भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग किन्ना भितर ना जाता, पूण ताचे भलेपण जिवीत भर तोखता. जबाब: आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा. दुखांत रोडण्यान काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठता नाचता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितेकाली. जबाब: आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलीं. उद्गार. तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदात आनी वायट सोडात, आनी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसतलो. जुवां पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. थंय 2 दीस रावले उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो. कोणच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवां घरां मान मेळोना अशें जेजूनूच गोवायकी दिली. गालिल्यांतलो लोक उत्सवाक गेलो. जेरुसलांत उत्सवाचे सोमेयार जेजून केलें तें सगळें ताणें देखलें. देखून तो गालिल्यांत आयलो तेन्ना ताणें ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटूच ताणें उदकाचो सोरो केलो. त्या गालिल्याच्या काना गांवांत आनीक एक पावट तो आयलो. आनी कफरनाहूम एका राज अधिकाराचो पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुदेयाक तावन गालिल्यांत पावलो म्हूण आयकून तो ताका मेळूंक गेलो. मरणाचे तोरणीर पावलेल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, खुणां आनी विस्मितां देखल्या शिवाय तुमी बावाट दवरपाक नात. राज अधिकाऱ्यान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो
मोरचे आदीं ये. जेजून ताका म्हटलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतराचेर भावाट दवरून तो मनीस आपल्या वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकोर ताका मेळूंक आयले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण ताणें ताका सांगलें. देखून खंयच्याच वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें ताका विचारलें. ताणें ताका सांगलें, काल दनपाराच्या एका वराचेर ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्ख्या घोराब्यान जेजूचेर बावाट थेवलो. जुडयांतलो गालिल्यांत परतून येतोच ही जेजून केलेली दुसरी खुणा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेजून ताका म्हणलें, खुणा आनी विस्मिता देखल्या शिवाय तुमी बावाट दवरपाक नात. नियाळाक आदार. तेरावणे वो क्रिस्माचो संस्कार घेतल्या भुरग्यांक जेजूशी वळख दितना खुणा म्हणजे कितें काय म्हूण प्रश्न केलो. खुणा म्हणजे एक वस्त वो घडणी जी आमकां दिसता आनी दिसनासलेल्या वस्तूंची म्हायती दिता. देवाचेर बावाट आनी ताच्या उतरा प्रमाणे जियेतल्यांक जिवितांत आसलोलें दूख, रडणें, खोंटी, पिडा पयस जावन संतोश आनी खुशालकाय फावो जातली. आयची वाचपां आमकां खुणा गरजेचो म्हूण कळीत करता. खुणा वरवीं आमी जेजू खरेपणीं देवाचो पूत म्हूण वळखून आमकां सासणीक जिवीत मेळूंक जाता. जेजू खूद म्हणटा, तुमी खुणा आनी विस्मिता देखल्या शिवाय बावाट दवरची नात. इसायास प्रवादी देव नव्यान संतोशाचें जेरुसलेम रोचून दुखीचो पड्डो काडून उडयतलो म्हूण सांगता. स्तोत्रां देवाचे आदारान आमी सगळीं सूख संतोशान जियेतलीं. एक संस्कार जावन आसा आमकां दिसो नासलोल्या देवाचो जिवर उपकार. जेजू दर दिसा एका संस्कारांत उदीक करून मिसाच्या बलिदानांत उंड्या सोऱ्या रुपान आमकां भेटूंक येता. आमच्यो अस्कोतायो, चुकी, गुन्यांव सोदान संस्कारा वरवीं पुसून उडयता. दर दिसा आमच्या जिवितांत आसलोली पिडा, दूख, रडणें, खोंटी, अस्कोताय परम संस्कारांत जियेतल्या जेजू सरशीं बावाटान व्हरून संतोशान जिवया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी दर दिसा खुणा वरवीं मिसा बलिदानांत जियेतल्या जेजूक शेवूंक तशेंच चुकता तेन्ना संदान संस्कार घेवन वावुरया.